बरे आसतले. आयज दीस हांवें स्टार्ट केला ना मागीर बूक वाचून हांवें 2च पेजी वाचला आनी हांव बूक घेवना स्लो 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 वाचता ताकी जें बी हांव वाचता खबर आहा तें सारकें लक्षान घेवन वाचून अशें हांव सकाळचें वाचना ह्यो बूक म्हाज्यातल्यान जेन्ना म्हाका टायम मेळटा पळय तेन्ना वाचता. ओके सो आतां हांवें जी लायन रीड केली ती तुमकां हांव सांगता. जी कोण पयलसान व्हिडिओ पळयता तेंकां खबर हांव खंयचो बूक वाचपाक स्टार्ट केलो तो. जी कोण न्यू आसा न्हू तेंकां सांगता हांव वाचता एटॉमीक हॅबीट बूक. आयज जे सेंटेन्स वाचला न्हू ते कितें आसा खबर आहा, सक्सेस इज द प्रोडक्ट ऑफ डेली हॅबिट्स नॉट इन ए लायफ टायम ट्रान्सफॉर्मेशन. हॅबीट आसा न्हू त्यो आमकां सक्सेसफूल करता ना की एक दिसांतल्यान जंप करून आमकां सक्सेस मेळटा. सक्सेस मेळपा खातीर आमचे फुड्यान पेशन्स आसपा जाय. आमी सपोज आमची हॅबीट पाड आसली जाल्यार त्यो चेंज करपा जाय आनी एवरी डे आसा न्हू त्या हॅबिटाक इम्प्रूव करपा जाय. एग्जाम्पल सपोज तुमी डेली 15 मिनटां खातीर एक्सरसायज करता जाल्यार एवरी डे सपोज तुमी 1 मिनीट वाडयलें म्हळ्यार एवरी डे आयज 15 जाल्यार फाल्यां 16 परत 17 अशें करून वाडयलें न्हू जाल्यार तुमचे भितर तुमकां ट्रान्सफॉर्मेशन वीथ टायम दिसतलें. ओके एक दिसा दिसपाना जाल्यार 1 मंथा बी दिसपाना पूण आफ्टर अ फ्यू मंथ्स तुमकां तें दिसपा लागतलें. सो तो तें सांगपा सोदता आनी 2 पेजी वाचतलें हांव. A few moments later. गाइस पेशंट येयलो पेशंट. कसा तो दुखता आ डॉक्टरागेर या मगो. आं जायना जालो मनीस ना परत कामां वयता स्कुलाच्या. हे स्कुलाची कामांच सोंपना नगो. कितल्या पावता तूं? सिट्युएशन आसता प्रमाणे ते काय सांगूं जायना पडलें. ओके बाय. बेगीन यो डॉक्टरागेर वचपा जाय. सो गायस आतां हांव ना रेडी जालें वचपाक ट्युशना खातीर. आयज म्हाका चलत वचो पडटलें. आनी हांव चलत वयता म्हूण बी बेगीन वयता. आतां अजून 2:30 जाता थिंगा आसा सो 5 म्हळ्यार पावता. ओके थंय या ट्युशनाक चलत. ओके गायस सो फायनली हांव ना पावलें. हांव इतली फास्ट येयली खबर आहा कित्याक पावस बारीक बारीक पडटालो आनी हांवें रुमार आसतना ना पावस पडटालो पूण हांवें चिंतलें इतलें पडपा ना पूण आतां मातसो मोठो पडटा. तेजे खातीर पावस पडलें जाल्यार न्हू मागीर मोबायलूय भिजतालो न्हू तेजे खातीर हांव फास्ट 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 वाचयलें. 11 मिनटां भितर हांवें तो रोड कवर केला आसतलो. जाम जालें सारकें. आतां वचून बसता आनी जायना. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings. सारका हांव दोना पावलोलो पळय आनी जो मेन ऑफिसर आसलो पळय न्ही तो आतांच पावला 3:30. सो ऑलमोस्ट 1.5 वर हांव पळय तेजे खातीर हांवें वेट करून रावलो आनी आतां मागीर फायनली तें दिल्लें आसा तेमचे कडेन सारकें. आतां फुडें ते प्रोसेस करतले सारकें पण 1 वर 30 मिनटां हांव फुल्ल थंय बसून रावलो. पाशेंस कशें तरी काडलें हांवें सारकें. सो पेशन्स जाय पडटा. सो कसलें काम जर जात जाल्यार न्ही अशें करून रावपा पडटा सारकें. म्हाका एक काम जालां आतां हांव डायरेक्ट काणकोण वतलों आनी आतां म्हाका डॉक्टरा फुड्यान वचपा जाय कित्याक म्हाका फुल्ल फाटल्यान दुखता कमर ती फाट आहा पळय फुल्ल दुखता सारकी. सो तरी सुद्दां हांव पाशेंस करून थंय बसून रावलो. आतां डायरेक्टली हांव काणकोण वचून हांव पळय थंयच्यान मागीर मंदिराक घेवन हांव पळय डॉक्टराक घेवन वचपाचो. हांव वचपाचो म्हाका प्रॉब्लेम थोडे आहा न्ही ते दाखोवपा लागून वचपाचो हांव आतां.
सिरियसली इंजर्ड आसा पळोवपाक येणार. सो हांवें हिंगसान गेला तेन्ना मम्मी कडेन डिस्कस केलें की चल गा म्हण. ती म्हणपाक ताका वाय बी भरले आसतली म्हणून. ओके सो तिणें म्हाका एक मिस्क दिलो. पळय हांवें केला. हितून भितर जिरे आनी कोथमीर सारकी धोडून ना उदक अर्दी जातना बॉयल केलें सारकें. आतां हांव ताका दिता. कट जाल्यार वयतलें नाजाल्यार कितें जाता तें पळोवया. रिजल्ट तेगेलो न्हू गो. हांव रेडी बी जाल्लें डॉक्टरागेर वचपा खातीर. तोंड पाल्लो पळोवया हें पिवन पळोवया म्हण. सपोज वाय आसली न्हू म्हादेवा मानेश कॉल करता. कित्याक गो कितें खावपा रे बाबू. एक तें सांग तुका भरना म्हूण सांग. हांव सद्या भरना रे बाबू. कमरां दुखता म्हागेलें जायना येवपा जायना. बरें जाल्लें येता व्हडलें तुका. हांव सांगता मरे तुका. कट केलो. ताका राग येयल्लो आसतलो तो पयर ते सांग ताका यो यो म्हण. आमी गेले पळय आमी पण ताका न्हू जें खावपाक जाय पळय तें ताका व्हरलें नासलें आमी. तेजे खातीर आतां फोन कर ताका. पयल्यास खबर मातशी तरत लागता जाल्यार. आनी हांव सद्याक परत वयता मम्मी थिंगा कित्याक तें तुमकां मागीर सांगता. ओके सो गायस आत्तां ना भायर सरपाक. भायर पावस पडटा. आयको येत गो. पावस भरपूर पडटा. गाडी भायर दवरली हा न्हू. कितें करया म्हणटा रेनकोट घालपा पडटलो. रेनकोट बी काडलेलो. मातशें वेट करता. खूब पडटा पावस. कितले 2 दिसांनी पावस पडलो सामकी वास येता सारको मातयेचो. इतलो बरो वास येता. तुमचे भितर कोण कोणाक मातयेचो वास आवडटा घेवपाक. म्हाका खूब आवडटा. थोड्या जसो पेट्रोलाचो वास आवडटा तसो करून म्हाका मातयेचो वास आवडटा. सो जेन्ना हांव घरा कडेन गेल्लें तें फ्रायड रायसाची तयारी करताली. सो गायस हांव ना पावलें घराक परत. दोन पावलें 9:30. मागीर नाक ना सामकी व्हांवता. आतां एक ग्लास दूद पिला आनी ती वचून आमी कडस करून दिल्लो तेच्यान तें सगळें थंडी देंवता सारकें. नाक सामकें व्हांवता सारकें. सो हांव थंय कित्याक गेलें खबर आयज एक बेश्टी पार्टी अशी न्हू. बेश्टी सांजचे वेळी फ्रायड रायस केल्लो खावपा खातीर हांव गेल्लें. सो आतां सगळें जालें. आयज दीस काबार जालो ना म्हादेवा मातशें दुखता खंय तितलें न्हू मातशें कमी जालें. पळोवया फाल्यां मातशें फुल्ल कमी जाल्यार पुरो नाजाल्यार आमकां डॉक्टरागेर वचपा पडटलें. आनी कितें जावंक शकता न्हू तेजे खातीर. सो फाल्यां पळोवया फाल्यांचो दीस कसो आसता फाल्यांची म्हादेवाची हेल्थ कशी आसता ती. हांव होप करता की ताका जोर बी येवं नाका म्हूण. जोर बी येयल्यार तेगे चड जावंक शकता. सो आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो. सो तुमकां फाल्यां मेळटा बसून बाय. आनी वयता चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक आसात. ओके.